परत एकदा गावात गावल्ले पळया बायलांची तोंडां कशी आवडी सॅड जावं प्रॉब्लम अशें ह्या दिसता. कितें फावो हांकां दिसावडो करप घोवान कितें तरी जोडून हाडलें जाल्यार तें हांकां हेंच्या तोंडाचे हांस पळयले हांकां हे लोकां बरी खळून हांसोंक ना खंय कोणाचें कितें आसा बरें वायट तितूनय हांकां येना अशी सॅड जाल्ले हो लोक कशें तरी सरकाराक हेंचें हें सगळें पळोवन तुमकां आमकां तरी राहून होते राहून झाडाकडे राहून होते का हो झाडाकडे राहून पळया तुमी ही धनगरांची ही अशी यांची बोकड्यो रानान पोसून आपले पोट चलोवपी हे लोक आपल्याक आनी कितें तरी हांकां कितें तरी सरकारा कडेन कितें मागना बरे भशेन हेल्थान बरी उरची अशें तेंचें मागणें आसता आनी हे अशे रानान पोसून आपले कशें तरी पोटगी चलयता केन्ना सरकारा कडेन म्हाका जॉब दी म्हाका हें दी म्हाका तें दी अशे लोक हे मागिना आनी हेंचो गांव हो असो उद्ध्वस्त करून कितें तरी हेका आहा काय सरकारान हेंचेर लक्ष घालप चड गरजेचें आहा. पळयलें तुमी कशी ती आपले हे पोसून अशें हेंचें सुशेगाद जिवन हेंचें ह्या जिवनाक कोण तरी येता आनी पाड घालता वायट दिसता. रानान भोंवन आपले पोसून आपले जिवन जगता ते लोक. तुम्ही आज कितले दीस जाले हांगा बसल्या? आज 35 दीस जाले न्ही. म्हाका सांगा आता तुम्ही हरशी तेजे कडेन कितें मागलेले? आम्ही मॅडम कांयच मागून आमी फक्त आमकां वाज येता आनी हे सामकें मिशिनरी चालू करता तितले बंद कर आमकां इतले त्रास दिवं नाका म्हणून आमी ताका बरे भाशेन सांगलें. तेन्ना ताका कितें सांगलें तुजे बाबा ते कोंबड्याचे आहा चिकनाचे ते तुजे दवर पूण हे इतले आमकां बंद कर म्हणून आमी आतां जवळ जवळ 3 वर्सां तेजे फाटल्यान लागली पांया पडली इतले करूं नाका आमचो वेदो मोठो गांव आमचे हेल्थ तेन्ना आमकां कितें तरी जगपाक जाय आमी कितें तरी आमच्या जिवाची कितें तरी भुरग्या बाळाची वेवस्था जावपाक जाय आनी ताका आमी हात जोडून सांगले इतले बाबा तूं करूं नाका फक्त इतलेच कर तुजे मोबायल बंद जालो म्हणून तुका वतान रावूं नाका म्हणटाले. हा परस काटा गांवान हांव परत एकदां दुसऱ्या फावटी येयला आनी हांवें ऑलरेडी तुमी पळया हे लेटर आमच्या NGO मार्फत आमी लेटर केला डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्वीस म्हणजे पणजे हेल्थ डायरेक्टर आसा ताका केला मागीर पोल्युशन बोर्डाक सेक्रेटरीक हांवें केला मागीर चीफ सेक्रेटरी पणजे सेक्रेटरिएटान ताका केला आनी डायरेक्टर ऑफ फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक केला. कित्याक केला की हे लोक जे सांगता ते तांकां कानान आयकूंक येना काय कितें तेंच्या तोंडाचे हासरे म्हणटा ते सगळे गायब जाल्ले आसा. गांव हो असो आसूंक जाय गांवान लोक रावले न्ही जाल्यार ते हेल्थी आसतात आनी बरे आसता एन्जॉय आसता तांकां कांय पडून वचूंक नासता. पूण हे जे कोणे पार्सेकार म्हणटा पळय तेणे पळय हेंचेर एक संकट हाडून दवरला. हें संकट अशें आसा की हांकां हेंच्यांनी सांगोन बरे भशेन सांगोन सुद्दां आयकना. आतां कोर्टान खंय ताका फक्त हो रस्तो ओपन करा आनी आपले मशीन पळय आसा
ते मेंटेनन्स करपाक म्हाजी मशिनां पिड्ड्यार जातली, म्हजी मशिनांक मेंटेनन्स करपाक अशें म्हणून दिलें. ताका प्रोग्राम म्हणजे तुजी हाड चिकना, तुका हाडून हांगा वेवसाय तुजो परत चालू कर अशें कोर्टान बरोवंक ना. तरी सुद्दां ज्या दिसा ऑर्डर पास जाली रोड ओपन करा ह्या गांवकारांक लोकांक जेन्ना कोर्टाची ओपन केली तेंच्यांनी रोड सोडून भितुल्यान येवन बसले जाल्यार त्याच रातच्या पासून तेणें ती चिकनां हाडपाक चालू केले. तो वास परत चालू केलो आनी सगळें तेणें काम इल्लिगली परत चालू केलें. पंचायतीन हेंच्यांनी रिपोर्ट दिलो पूण अजून कांय ना. हांवें 4 जाणांक घातलेले आसा. कोर्टाची दिशाभूल करता काय कितें अशें दिसता. हांगा 150-200 घरां आसा धनगर समाजाची जी घरां आसा तांकां काबार करपाक लागून सरकाराची कितें योजना आसा काय कितें अशेंय आमकां दिसता. जेन्ना गांवचो लोक कितें मागता जाय जाल्यार दिवपाक जाय, कित्याक ते अंधविश्वासी. तांकां कोणेंय येवन जर 4 उतरां सांगली न्हू ते ती आयकतात आनी आयकून त्या मनशा भशेन वागता. हांगा तेजे वायट जावचे पार्सेकाराचे अशें कोणाचोय हेतू ना. तेणें जर आतां ह्या जाग्यार आनीक कसलो बिझनेस करता जायत ते लोक हॅप्पी आसा, कर बाबा. आनी हेज्या पयलीं त्यांचो कोणाकूच त्रास नासलेलो. आतां कितलीं वर्सां जालीं तो काम करता ते आतां तेणी 10-15 वर्सां माहीत जाली तेणी. इतली वर्सां 10-15 वर्सां तो काम करता. केन्ना कोणें ऑब्जेक्शन हाडला काय? मग ही आतांच ही बायलां रस्त्यार कित्याक? आतांच हो गांवचो लोक भायर कित्याक? आतां तुमी पळयल्यार आज संख्या कमी आसा, कारण आहा ताका. कित्याक सगळींच जाणां आतां तेणें काम परत चालू केल्याक म्हणून आंतरुणान न्हिदल्या, जोरान न्हिदल्या, थंडेन न्हिदल्या. कित्याक ते पोल्युशनाचो इतलो तांकां त्रास जाता की अशा रितीनी ते रेस्पॉन्ड जाता. म्हणजे रिक्वेस्ट आसा, ज्या ज्या जाग्यार हांवें लेटर केला तेंच्यांनी पर्सनल रातचे बितचे सडनली येवन विजीट करचे आनी ह्या लोकांक कितें तरी न्याय दिवचो. सरकारान खरें म्हणजे जाल्यार कोर्टाक जी दिशाभूल तो करता, कोर्टाची ऑर्डर कितें आसा आनी तो ऑर्डरची दिशाभूल तो करता, ती दिशाभूल तेणें करची न्हू. आनी तेजेर खरें म्हणून जाल्यार कोर्टानूय तेजेर लक्ष घालचें, सरकारानूय तेजेर लक्ष घालचें. ह्या डायरेक्टरांक सगळ्यांक हांवें जे लेटर बरयल्या तेंच्यांनी अचानक येवन ताका खबर नासतना येवन विजीट करचे आनी हे पळोवचें आनी ह्या लोकांक राखपाचें काम करपाचें. जगाची ना जाल्यांनी मनाची तरी मनशांनी लज म्हणटा ती धरूंक जाय. आज पंचायतींतले फुड्यान आसा, पंचायतीन खरें म्हणून जाल्यार येवन पळोवपाक जाय. जिल्हा पंचायतीचो मेंबर जेन्ना इलेक्शनाक रावलो घराघरांनी वचून तेंची पांयां पडटालो. बायलांक जी वयान तेज्या परस धाकटी आसा तेंचीय पांयां पडला, भुरगीं जी जाणटी आहा तेंचीय पांयां पडला, भुरग्यांचे सुद्दां तो पांयां पडला. कित्याक आपूण सदां तुमच्या वांगडा आसतलो म्हणून. आनी आज ही रस्त्यार बसल्या जाल्यार कोणाक हांगा दिसना की ह्या लोकां मदीं येवचें आनी तेंचे तोंडाचे तेंचे हास्य पळयला तुमी कशी सामकी हे जाल्ल्या भशेन. तेंच्या चेहऱ्याचेर तो हांसत ना. कोर्टाचें कितें जातलें कशें जातलें हे अशी तांकां चिंता आसा, भुरग्या बाळांची चिंता आसा, कामा कडेन लक्ष ना आनी हेल्थाचे अशा रितीनी सगळे पाड पडलेले आसा. सगळ्याच वाटेन सगळींच जाणां हेल्थान बरी ना. आमी आज सेकंड टायम येयल्या. आमचे रिक्वेस्ट आहा हांगासरलो जो आमदार आहा तेणें खरें हातून बारकायेनी लक्ष घालचें. कोर्टाची ऑर्डर एक भशेची आसा आनी तो वावर करता दुसऱ्या भशेचे. तुमकां आमी दाखयल्या गाडयो कसल्यो व्हडल्यो व्हडल्यो चिकनाच्यो गाडयो येता, खाली करतात आनी वयतात. कितें अजुनूय तेच काम तेजें कंटिन्यू आसा. ताका फक्त सांगलेलें रोड ओपन करा. तेणें सांगलेलें आपली मशिनां बिशिनां सगळीं पाड पडटा, ती पाड पडची न्हू, ते ताका मेंटेनन्स करचें पडटा, तांकां ऑयल घालचें पडटा, कितें घालता ते आपूण देखरेख करतलो म्हणून. आपूण वेवसाय चालू करतलो म्हणूंक ना. पण तो ह्या दिशी ती कितें तरी किट्टी ताका मेळ्ळ्या तो उजो घालता. इल्ली किट्टी ताका मेळिल्ली आहा तो उजो घालता. आमचे रिक्वेस्ट आहा की हे असले कायद्याचें उल्लंघन करनाका. जे कितें करूंक जाय कायद्या प्रमाणे कर. तुका काम करपाक कोण आडयना, पण ज्या रितीनी तूं काम करता म्हणून हांवें तुका लास्ट टायमार सांगलेलें की तुजी फॅमिली घेवन हांगा राव. म्हणजे आतां परत रिक्वेस्ट तुज्या भुरग्या बाळांक घेवन येवन राव, हांगासर राव. आनी ह्या लोकांक कितें त्रास जाता, तुज्या फॅमिलीक कसो त्रास जातलो तेन्ना तुका कळटलें. हेज्या फाटल्यान सदांच धांवप हें गरज नासता. तांकांय सांबाळपाची तितलीच गरज आसा. ते उदक खंय दिना आनी त्यो लदी बाय पेलो आसतलो.